म्हाळ भाद्रपद म्हयन्यांत येता आनी भाद्रपद हो पवित्र असो म्हयनो आसा. हाचो विचार करूनच, देवाक विचारूनच हांव भाजप पक्षांत भितर सरला म्हूण दिगंबर कामत उलयला. आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार. See, oath which I have taken in front of the God, I have gone back to the temple. I have asked the God and the goddess that this is in my mind what I should do. We have a system of taking prasads. Then God said, "You go ahead, don't worry." Kamat साहेब, मंत्रिमंडळात एखादी मोठी जबाबदारी दिली? I don't know if you are aware of, we take prasads in various प्रसाद. Prasad, प्रसाद लागलो. God and I have asked the God that we have taken this oath in front of Mahalakshmi temple. प्रसाद लागलो तुका पितृपक्षान? हांव प्रसाद फाटीं घेतिलो आनी तुमचें इम्प्रेशन रॉंग आसा. पित्र पक्ष आमच्या काल स्वामीन लेक्चर दिलें. भाद्रपद म्हयनो हो सगळ्यांत म्हत्वाचो म्हयनो. ह्या म्हयन्यात चतुर्थी आसता, चतुर्थी येता. ह्या म्हयन्यात अनंत चतुर्थी येता आनी ह्या म्हयन्यात आमी पितराचे याद करतात. पितरांचे याद करप हें वायट? ताका इम्प्रेशन जालां ही पित्रपक्ष पित्रपक्ष ना. म्हाका अजून समजना. ताणें पयर तें सांगलें पळय, एक्सप्लेन करून लोकांक सगळ्याक, तें पळयतकीर खरेंच तसो दिसता की हो भाद्रपद म्हयनो हो अत्यंत म्हत्वाचो म्हयनो. ह्या म्हयन्यांत म्हणटा तो भागवत वाचतात वयल्यान लोक.